Ayodhya, Padayatri welcome by Minister Neelkanth Halankar at Kolvel, Palki Dindi at Ghargar, speech of Sai Bhakt Varivar founded Prashant Varlekar, welcome speech of Minister Neelkanth Halankar. Jai Shri Ram! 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 सगळे राम भक्त आणि साईबाबा वारी करणारे आमचे प्रशांत वर्लेकर यांच्या लिडरशिप खाला सगळे लोक जे आयज रामलीला 22 तारखेक स्थापन जातले हेचे पूजन सुरू जातले आणि ह्या माध्यमान वयसून हे 2,500 किलोमीटर 3 तारीख ते 25 फेब्रुवारी पर्यंत ह्या इतको प्रवास म्हाका दिसता पयलेच फावट हे आमचे भक्तगण जे मनान धरून यात्रेक भायर सरतात तांकां रामाचरणी प्रार्थना करता की तांकां हो प्रवास सुखाचो आनंदाचो जावचो आनी जरी आमी जरी विचार केलो पूण अशें आसा की हे खंयचेंय जर कार्य व्हडलें करतलो जाल्यार ताका बॅकींग जाय सपोर्ट जाय पडटा हे इतलें इजी ना अशें ताका खर्चूय भयंकर अफाट मेहनतूय ताका भरपूर आहा आनी ही गजाल केदार नाईक सालिगांवचे आमदार तेंचे पर्यंत पावली तांकां ही गजाल आवडली म्हाका आपोवपाक आपयलें तेंच्यांनी आनी कशें कितें आसा पळयतले हे तेंच्यांनी म्हाजे कडल्यान जाणून घेतले आनी तांकां म्हाजे जे कितें विचार आसा ते तांकां खरेंच आवडले आनी तेंच्यांनी जे म्हाजे विचार आसा तेंच्यांनी सीएमा पर्यंत पावयले आमकां सुद्दां सीएमा पर्यंत घेवन गेले आमकां तेंच्यांनी तांकां सुद्दां आमचे हे जे सगळे प्रोग्राम आमी करूंक सोदतात वचोंक सोदतात तांकां सुद्दां खूब आवडलें आनी तेंच्यांनी आमकां आर्थीकूय मदत केली तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की फुडें सरा जी कितें गरज लागता हेल्प लागता तें आमी वाटेची जी करता कितें सेक्युरिटी जाय पडटा कितें ती जी तयारी आसा ती आमी मदत आश्वासन दिलें आनी हें सगळें आश्वासन तेंच्यांनी दिल्या बरोबर आमकां गोंयच्या कितलेशेच लोकां कडल्यान आमकां हो सहभाग हो हातभार तेंचो लागलो ह्या कार्याक आनी आमी हे आतां आयज इतलो जे तयारी करताले वर्सभर जे आमी तयारी केली 8-10 म्हयने तयारी करता तो दीस आज आमचो उजाडलो कितले लोक आसा तुमी सादारण भक्त साई भक्त हे आतां आमी 100 लोक आमी आतां भायर सरल्या आमी हांगासरल्यान वचपाक 100 भायर सरल्या आनी 50 लोक शिर्डीच्यान परत येतले आनी आमी 50 जाण आमी अयोध्येक वयतले कितले दीस सादारण हो 54 दिसाचो प्रवास आसा अयोध्या हो 54 दिसाचो प्रवास